in the prison. Sir, you have been among the senior citizens from across the state to be felicitated by the Directorate of Social Welfare at the state level function by International Senior Citizens Day in Panjim. One senior citizen above 70 years of age from small nation of his contribution to the society through Keshav Smruti Bal Vikas Mandir. तेणी तेंका दिसलें की तेमच्या गांवांत एक करतालें कॉन्स्टिट्युएंसी बॉर्डा ताका म्हजो एक धाकलोसो भोवमान करचो असो म्हणून तेणी म्हाका झिंगा पयला सो हाका लागून हांव काळजांत सगळ्यांक म्हाका जो मुखार वचपाक आदार केला आखे इंडिये भायर पासून गोंयचे भायर इंडिये भायर पासून हांव गेलां दुबय पासून गेलां सो आमचे हांव जायते ऑर्गनायझेशन मेंबर काल सुमार 16 जाणांक सिनियर सिटिझनांक above 70 so the government of goa director of social welfare the international day celebrate kelte senior citizen so ani tintu maka ek select kelo so ye selection temi je kelo te amche merit ache je ami kite vaur kelo so society so te तेमी ते सगळे मुगेले डिटेल्स हेचेर आहा सो इवन हांवें गोंया पासून न्हू सो गोंयच्या भायर पासून हांव गेलां आनी हें सगळें करपाक म्हाका दुसऱ्यांचो हेल्प मेळ्ळा आनी पयले सुवातेक हांव गव्हर्मेंटाक थँक्यू म्हणटा आनी मिनिस्टर सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक सर मिलिंद नायकाक ताणें हें बरी येवजण मुखार गव्हर्मेंटाकच्यान मुखार घालून ह्या सिनियर सिटिझनांक तेमी फेलिसिट केले दाखयलां की हे भाशेन जर सिनियर सिटिझनांक तेंचो वावर मुखार वयलो जाल्यार मुखार हो यूथ आहा तो तेय तयार जातले ते म्हणचें न्हय आपूण मागीर सिनियर सिटिझन म्हूण पूण ते वावर करपाक मुखार सरले आनी हे उद्देश हेका लागून हांव गोवा गव्हर्मेंटाक शाबासकी दिता आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार हे सगळे मुगेलो वावर मुखार व्हरपाक पयले सुवातेक हांव दोनी देवाक हायर पावराक थँक्यू म्हणटा की एक्सेप्ट केलें हें मुगेलें काम आनी हें सगळें करपाक म्हाका म्हजे जे बाराबोरी आसलेले डॉक्टर राजेश पाटील प्रोफेसर ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज ताणें मुगेलें हें नांव प्रपोज केलें फादर क्लिफोर्ड डॉक्टर क्लिफोर्ड कास्टेलिनो तो आमचे हितून तोवूय ताणें म्हाका खूब मुखार वयलो तेजे बाराबर हांवें आखे गोंया भर काम केलां आनी हें मुगेलें एक दीस आसलेलो हें नांव भितर दिवपाक फॉर्म म्हगे भुरग्यांनी जिमान वचोन सोशल वेलफेराक हें फॉर्म हाडलें आनीक मुगेले डॉक्टर इन लॉ आसा तेणी आनी सगळ्यांनी हें भरपाक आनी म्हाका सगळो मुगे फॅमिलीन म्हाका खूब आदार दिलो आनी ते भाशेन म्हाका सोसायटीन आज म्हाका कळोन येता की म्हाका सोसायटीचो एक मोग आसा आनी लोकांक गेली 20 वर्सां फाटलीं एक डायबेटीक सोशल वर्कर समाजा खातीर खूब आवडपी धरणीचो कार्य करतो कसले अडचणी कोणा लोकांक पावपी आयज ह्या स्कुलाक वयर सरपाक तेचो मोलाचो वांटो आमी करतालीं कॉन्स्टिट्युएसीन केशव स्मृती स्कूल हांगा हाडलें तेजी खूब इच्छा आसली गरीब धाकटे लोक शिकपाचे ते वयर सरपाचे आनी तेच्या मदतीन आमी हें काम करपाक फुडें सरले आनी आयज कालच आमकां साडेसंक कळ्ळें आमकां खबर सुद्दां नासली आनी साताच्या उपरांत आमी आमच्या कमिटी केशव स्मृती स्कूल परिवारान अशें डिसिजन घेतलें आयच्या गांधी जयंतीच्या बऱ्या ऑस्पोशियस दिसा एक बऱ्यांतली बरो दीस आयचे आमच्या अख्ख्या इंडियेचो आनी त्या दिसा रोकोजीन बाबाचो सत्कार ताका फेलिसिटेट आमच्या हातीन घडटा हेच्या सारकें पुण्य कार्य आनी दुसरें ना त्या खातीर आमी रोकोजीन बाबाक आमच्या केशव स्मृती स्कूल परिवाराच्या वतीन गांधी जयंती दिसा फेलिसिटेट करता ताका हुनहुनीत परबी दिता आनी तेचे फुडले आयुष्य बरें जावचें आनी ह्या केशव स्मृती स्कुला बाबतींत तेणी खूब झडपाचें अशें उतरां उलयता हांव जनरेशनाक एक मॅसेज दिवपाक सोदिता की म्हाका आज उगडास येता म्हजो भुरग्यांपणाचो म्हगेल्या दोळ्यांतल्यान दुखेवपाक लागले जेन्ना हीं भुरगीं हेचे भाशेन हांव इस्कुला वयतालो आनी तेन्ना आमकां आमचे पेरंट्सां कडेन तितलें जायना जालें आनी म्हाका चड म्हगे हायर स्टडी करूंक मेळोंक ना पूण म्हाका त्या वखदाक म्हाका बरें मनीसूय म्हाका बरो समाज दाखोवपाचें मेळोंक न्हय पूण आतां जेन्ना हांव एक 35 इयर्स म्हगे सोब्रायटी लायफ हांव मुखार वता वता आसतना म्हाका बरें मनीस मेळ्ळें
आनी तेणी म्हाका एक रस्तो दाखयलो तोच रस्तो हांव आज युथाक सांगूंक सोदतां की तुमी तुमचो टायम ओगडाय नाकाय आज सरकार जायतो आदर दिता सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाचे गोवमेंटाचे जॉब मेळटले म्हूण जायना